30 तारखेक आमचो अस्नोरचो सुपुत्र कॅप्टन विर्याटो सर हांकां आमी इन्वायट केल्लो तेजो एक ल्हानसो सत्कार करपा खातीर. त्या वेळार आमी हो सत्कार करपा खातीर जेन्ना आमी सगळ्या थिवी कॉस्टेडीन गेले, तेतून आमचो पिरणा होय भाग येता, थंयसरूय आमी गेले, रेवाड्या गेले आनी सगळ्या लोकांक आमी सांगताले की बाबा आमचो कॅप्टन विर्याटो येता तेन्ना तुमी सगळे जाण येवचे अशें. तेन्ना आमी तांकां इन्विटेशन दिवपाक गेले. थंयसर पिर्णाच्या लोकांनी आमकां एक डिमांड केलो की विर्याटो सराक तुमी पिर्णान मातसो हाडा. आनी हो तेंचो डिमांडा खातीर आमी सराक म्हटलें, कारण आमकां पयलीं तो सकाळी फुडें आमचो प्रोग्राम आसलो, 10:30 तो 12 पर्यंत आमचो सोंपतलो आसलो. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट केलो विर्याटो की बाबा आमकां तूं दिसभर मातसो यो, कारण आमच्या थिवी कॉस्टेडींतलो तूं सुपुत्र आनी तुका ह्या थिवी बद्दल आपुलकी आसा आनी तूं मातसो येवचो ह्या थिवी कॉस्टेडीन भोंवपाक. आनी खरें सांगपाचें म्हणजे विर्याटोन येस म्हणून सांगलो. आपलो प्रोग्राम आसलो तो कॅन्सल केलो आनी तो आमच्या खातीर येयलो. आमचो प्रोग्राम 10:30-11 पर्यंत आमच्या सिरसय एका हॉलान केलो आमी. आनी तेज्या नंतर आमी रेवाडे गेले. कामुर्ले वचपाचें आसलें. कामुर्ले कितें मातसो फादर मातसो सीक पडलो, त्या खातीर तो वचोंक पावले ना. तेज्या नंतर आमी आमच्या पिर्णा गेले. पिर्णा साद्या एका हॉटेलान बसलो आनी तेणी तेंचे सगळे प्रश्न आयकले. अशें न्हू की हांगासर तेणी मनोज परबान अशें म्हटलें की तेणी हांगासर पॉलिटीक करचें न्हू किंवा लोकांक मिसगायड करचें न्हू. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, विर्याटोन कोणाकूच मिसगायड करूंक ना आनी हांगासर पॉलिटीक तर म्हाका दिसोकूच ना. कारण विर्याटो आपले तेंचे व्यू आयकपाक गेलो आनी ते जो प्रॉब्लम आसा, जसो आमच्या बायपासाचो इशू तेणी घेतलेलो तसो तो आपूण आमच्या पार्लमेंटान मांडपा खातीर तेणी तेंचे कडेन उलयलो आनी आपूण तो विशय मांडटा म्हणून तेणी सांगलें. त्याच बरोबर आनी एक तुमकां सांगपाची गजाल म्हणजे त्या टायमार तेणी तानावडेक फोन केलो आनी तेणी एकूच सांगलें, तुमी गांवांतले सगळे एक रावन हो जो इशू आसा तो सगळे लोक एक रावन आमी हो इशू हें करया. आनी हो इशू जो म्हणटा तो रिजनल प्लॅन आसलो आनी रिजनल प्लॅन 2020 काडले आनी काँग्रेसान सत्यानाश केलो कळना. तेजी ती भाशा जी आसता ती आमकां पासून उलोवपाक बरी दिसना, कारण तेजे पाड घातलें, तेजो सत्यानाश केलो, तेजे हेच वर्ड्स एका लिडराक हे सोबाना. जी भाशा उलयता पळय ती तेका सोबाना. तेणी खंय तरी मातसो तरी समजून घेवपाचो. कारण हो जो तुकाराम परब, मनोज परब हो जो आसा तो ह्या एक टायम विर्याटो वांगडा काम करतालो, गोंयचो आवाज स्वप्नील सिल्लेकरा वांगडा काम करतालो. हे सगळे आयज तो इशू ह्या रिजनल प्लॅनाचो जे इशू आसा ते स्वप्नील सिल्लेकर तर येयल्ल्या दिसा हायलायट करता, येयल्ल्या दिसा दाखयता, तूं खंयचो दाखय पळोवया केलोय तुवें तो. आनी तो रिजनल प्लॅनाचो तूं इशू व्हरता आनी तेका टॅग करता खंयचो. ही ऑर्डर जी आसा ती प्रत्येक गोंयांत जाल्ली आसा. ही ऑर्डर जी आसा ती इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आनी एनक्रोच केल्या म्हणून ही ऑर्डर जाल्या, ती हायकोर्टान जाल्या. आनी तेतून 6 पॉयंट आसा, एकूच पॉयंट ना तो. ते 6 पॉयंटान हे कोर्टाची ऑर्डर तूं व्हरोन त्या रिजनल प्लॅनाक टॅग करूं नाका आनी रिजनल प्लॅनान आमचो पाड घातली, आमचो सत्यानाश केलो म्हणूं नाका. रिजनल प्लॅन कंप्लिटली सेपरेट. बरें, दुसरी गोश्ट, रिजनल प्लॅन जेन्ना काडलो 2020-21 त्या वेळार तांकां सगळ्या पंचायती कडेन सर्क्युलर धाडलें की तुमचें कितें ऑब्जेक्शन आहा जाल्यार तुमी तें रेज करचें, तुमची ऑब्जेक्शनां बरोवन दिवची म्हणून. मागीर ते जेन्ना ऑब्जेक्शनां घातली तेन्ना तो अदांतरी दवरलो. हो रिजनल प्लॅन अदांतरी दवरलो. हे तुकाय खबर आसतली. जेन्ना हो अदांतरी दवरलेलो, आतां हो रिजनल प्लॅन कोणी परत एक्टीव केलो हें तुका दिसना. तेज्या विरुद्ध तूं उलयत नाय. तेज्या विरुद्ध उलय मरे बाबा. हो जर रिजनल प्लॅनान हेतून कन्वर्शनां करता, परत सेटलमेंटां करता, हे कोण करता हें तूं उलय न्हू. हे तुका आतां कितें दिश्टी पडना. इतलो गोंय सगळे आयज एक्टिविस्ट उलयता, सगळे आयज ओपोजिशनाक हेंच्यांनी चोरून न्हू, हेंच्यांनी पयशे दिवन व्हेल्या. कित्याक व्हेलो तर हे रिजनल प्लॅनाचेर ही अफरातफर करपाक, हे गोंय आमचें डिस्ट्रॉय करपाक, आमच्या गोंयाची वाड लावपा खातीर हेंच्यांनी तांकां विकत घेतले. हेतून तुमकां कळना. मागीर दोश तुमी काँग्रेसाक कित्याक दिता. अरे प्रत्येक घरांत प्रत्येक काँग्रेसाच्या हेतून कसलेय मनीस येतले. हांव म्हणना बरें जातलें वायटूय जातलें म्हणून काँग्रेसान कितें तांकां खोड मारून धांवडूंक ना.
सगळे मनीस असले. आता हे जर डिफेक्टेड आसा, हेंच्यांनी जर स्कॅमां केली जाल्यार तूं दोश काँग्रेसाक दिवं नाका. कालूच त्यांच्या अस्नोड्यान एक प्रकार घडला, तेतून अशें आयकलां हांवें की एक खंयची तरी सोसायटीन हेतून स्कॅम जाला म्हणून, आनी त्या स्कॅमाचो अशें आयकलें की तेजो चुलतो म्हणून. आतां म्हाका सांग, तेजो चुलतो परब हो तेजो चुलतो आसलो जाल्यार आमी मनोज परबाक दोश दिवन फायदो आसा? तेज्या फॅमिलीक दोश दिवन फायदो आसा? परब फॅमिलीक दिवन दोश दिवन फायदो आसा? मागीर तुका वायट दिसचें ना हें? मागीर तूं काँग्रेसाच्या अगेन्स्ट कित्याक उलयता? हांव कितें म्हणटात, लोकांनी हांगासर काँग्रेसाक एक्सेप्ट केलें. आयज यूथ परत काँग्रेसाक वयतात, कारण खबर आसा गांधी ह्या काँग्रेसान आसलो, लाल बहादूर शास्त्री ह्या काँग्रेसान आसलो, जवाहरलाल नेहरू ह्या काँग्रेसान आसलो. आज तें उदाहरण घेतलें जाल्यार आमकां जो आमी राष्ट्रपती निवडलेलो अब्दुल कलाम हो ह्या काँग्रेसानूच निवडलेलो. म्हणजे काँग्रेसान सगळे फटींग आनी सगळे चोर आसा अशें ना. मग तूं सगळ्याकूच त्या टार्गेटान करता म्हणजे बरें तें कितें? तुजो अर्जीत बरो, तुजो अर्जीत पक्ष बरो, तूंच बरो, हें करूं नाका. खंय तरी बाबा तुवें समजून घे, तुजे कडेन आयज तुजे मनीस आसले, तुजे कलीग आसले, तुजे पासून पयस जाले, कित्याक पयस जाले हेचो विचार कर. खंय तरी मातशें कंट्रोल दवर. खंय तरी उलयतना दुसऱ्याचेर एलिगेशन करतना पाड घातलें, हें घातलें, कितें चल्लां तुजें? खंय तरी मातसो कंट्रोल दवर, कारण तूं आयज लिडर जाला एक खंयच्या तरी पार्टीचो. म्हाका दिसना आतां तो होल एंड सोल तूं तेजो त्या पार्टीचो. मागीर तूं कोणाचें आयकताय म्हणून दिसना, आनी तुका जाय ती मनमानी करूं शकनाय तूं. आनी तूं ज्या पिर्णान येयलो ती पिर्णां तुजीच न्हू. त्या पिर्णा बद्दल अभिमान आमकांय आसा, त्या पिर्णा बद्दल अभिमान कॅप्टन विराटोकूय आसतलो, आनी तो वयतलो. तूं कोणाक आडोवं शकना. तुजे इश्यू आसा, तुजे घे